महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्र आत्म्याक, महिमा त्रिएका देवाक, अर्गां देवा बापाक, अर्गां जेजू क्रिस्ताक, अर्गां पवित्र आत्म्याक, अर्गां त्रिएका देवाक. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जें कितें आमी आयकलां आनी जें कितें आमी देखलां तें आमकां सांगनासतना रावोंक जायना. तेंच आमी सकाळीं तावन आमी आयकलां जें कितें तेंच देवाचें उतर परत आमी आयकूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, देवाच्या भुरग्यांनो, सकाळीं तावन आमी देवाचें उतर आयकलें वय मू. तुमकां कशें भोगलें? संतोश भोगलो गी, या दूख जालें गी, या तुमची काळीज दारूण केलें गी, तुमी सत मानल्यात गी. कोणें उसारलां ती सत मानल्यात, कोणें उसारून ना ती आनीक दारूण आसात. देखून देवाचें उतर म्हणटा तुमी दारूण जायनाकात. बघा रे, सत माना. कित्याक जेजूचे 1100 जण सीस आशिल्ले, तांकां हें भाग मेळोवं ना. मोगाच्या भावा भयणीनो, सतमानचें भाग 11 जाणां सिसाक जेजू मुखार दिश्टीक पडलो, त्या सिसांनी सत मानूं ना. पूण आज तुवें आनी हांवें त्या जिवान जाल्ल्या जेजूक सत मानलां जाल्यार हाच्या वर त्या भागी आनी कोणी नात. मोगाच्या भावा भयणीनो, देखून पळय आमी आयकुया मार्काच्या शुभ वर्तमानांत 16-14 वळी पयली आमी आयकुया. मार्क 16:14 आमी आयकुया. शेवटी ते 11 जण शीस जेवणार असताना जेजू तांकां दिश्टी पडलो. जेजू तांकां दिश्टीक पडलो आनी तांच्या बेविश्वासा आनी काळजाचे दारुणाये पासून तांकां तो दुर्सलो. कोण्या मोगाच्या भावा, हांगा तुमकां कितें समजलें? ओडल फादर जेरीन तुमकां सांगलें कोण दुस्मान, कोण दुस्मान, कोण विरोधी. खंय ताण भायर पडलो, कोणे भायर घाल्ले, आज कोण विरोध. हांगा कितें म्हणटा, परत वास. शेवटी ते 11 जण शीस जेवणार असताना, पळय ह्या 11 जण शीस जेजू सांगता जेवणार आसात. जेजू कुद्दू हजार आसा, जेजू कुद्दू हजार आसा. देखून हांवें तुमकां ओडर सांगलें, जें कितें आमी आयकलां, जें कितें म्हाका कळ्ळां, जें कितें हांवें देखलां, फादर जेरीक तें पळयल्लें न्ही, ताका आयकल्लें न्ही, उडो ताणें उल्लेख केला. आमी कोणाक आयकता हांगासर? मनशा मुखांतर कोणाक आमी आयकता? मोगाच्या भावा भयणो, आज पळया म्हाका हो संतोष तुमकां पळोवन म्हणून न्ही, या तुमच्या मुखांतर, या फादर जेरी मुखांतर, या भावा मुखांतर, या तुमच्या साक्षा मुखांतर, या तुमच्या खांतारा मुखांतर, तुमी अर्गांच्या त्या भक्तीपणा मुखांतर आज जेजूक आयकोवचे भाग. मोगाच्या भावा भयणो, ह्या वरवीं आमी संतोशान आसा. आज वो संतोष आमच्या ते दिसाना तर आनी खंयच्या दिसा तुमच्या ते संतोष येतलो. जर हांगा तुमकां संतोष ना, मरणाच्या घरा वचून तुमी संतोष भोगतात गी. हांव कित्याक तुमकां अशें सांगता म्हळ्यार, वो संतोष जेजूक आयकतना मात्र. जर जेजूक आयकोनूय आमकां संतोष भोगना, आमच्या जिणे आमी केदींच संतोष भोगची ना. मोगाच्या भावा, सकाळीं तुमी आयकलां 2 वाटो आसच्यो. खंयची वाट जाय तुमी सुन काड. संतोषाची वाट आसा, दुखाची वाट आसा. दूख नातलें घर ना, मरण नातलें घर ना. पूण जेजूक आयकत आसतना मरण वेता, दूख वेता, संतोष तुजे थंय येता. मोगाच्या भावा भयणीनो, आता सगळी वळ वास परत. शेवटी ते 11 जण शीस जेवणार असताना जेजू तांकां दिश्टी पडलो आनी तांच्या बेविश्वासा आनी काळजाचे दारुणाये पासून तांकां तो दुर्सलो. ताणी बेविश्वास केलो, ताणी काळीज दारूण केले. देखून जेजू कितें म्हणटा? दुर्सलो. आज सिसांक जेजू दुर्सलो. आज आमी दुर्सोंच्या मदली न्हय. आज जेजून आमकां पळोवन सांगचे, ही म्हजी भुरगीं पळय, ताणी जिवंत जेजू म्हजे सांगता आनी पळोवना जाली, म्हाका आयकोन ती सत मानतात गी न्ही गी, ही कितली भागी म्हणून ज्या जेजून. आज जेजूचें उतर आयकोन आमी कोणाक आयकता? जेजूक, ह्या जिवन जालें जेजूक. जेजू आज मात्र न्हय, वडोली तुमकां उल्लेख केला पाद्राबान. पळया न्ही गी, आतां जेजू जिवन जाला म्हणून परगळ करतात आनी उपरांत परवां वयर गेलो म्हणून परगळ करतात. आनी त्याच वयर गेले जेजूक परवां डिसेंबर येवन दी खंय बसयतात? ल्हान भुरग्याक हाडून बसयतात, बाळक्या बसयता. परतून त्या दिल्ले व्हड जावन मागीर परतून कुरसायतात आनी अशेंत जावन आसा. म्हाका रिसायकलिस्ट म्हणटा आमी मू काले म्हणटा ताका. परने काडचें नवें करचें, परतून नवें आलें परने जाता, परतून नवें परने खरगोवचें आनी परतून नवें करचें गी. आमचो जेजू तसो गी. आमचो जेजू वळख तुमी आयकलां, जेजू सदांच नवो. हर सकाळीं ती नवें जाता. मोगाच्या भावा म्हणटा ताचें उतर. आनी ताचें उतर आयकल्यार मात्र देखून ह्या सिसा बरी जावचें नाका.
आम्ही जाय या भावार्थांत थीर रावजय मगाच्या विश्वास दवर जर तू सत म्हणताय तर देवाची महिमा तू देखतले. एक उतर आम्ही ऐकूया. जॉन 11:40. तू मारता जेजू म्हणता तू सत म्हणताय तर हांगा असल्या आम्ही जर सत म्हणता तर मगाच्या भावा भयणीनो. जॉन 11:40. जेजू तिका म्हणालो जेजू तिका म्हणालो तू सत मानशी जाल्यार कोण्या तू सत मानशी तर कोणाक आता कोणे सत मानी मारतानगी मरयनगी हांवें आज हे आमकां कळीत ना. जर जेदना हे कळ्ळें व्हडा आमी आयकलां न्ही कोणे बरें जायचे घरा आशिल्लें आनी हांगा आशिल्लें न्ही. तुवें पयलें बरें जायचें तुवें बरें जायनासतना तो बरो जाव म्हळ्यार जायना मगाच्या भावा भयणीनो जायना. हांवें पयलें बरें जायचें आनी हांवें बरें जावन एकच वाट मगाच्या भावा भयणीनो त्यांचं जेजूक आमी जिवन जेजूक आयकत आसतना आनी आयकून आयकून आज हो संतोष आमचे ते वयमू हांगा आसलें जर आमकां संतोष आसा जाल्यार आमी आयकल्ले म्हणजे कितें तसो गुर्त जेजूक आयकल्लेसो गुर्त कितें तुजे ते म्हजे ते तो संतोष दिसून जाय उर्बा दिसून जाय. जर उर्बा संतोष ना तूं जेजूक आयकता म्हण कोणा दाखयताय कोणा दाखयताय. जेजूक तूं आयकताय जेजूक आयकोंक जाय म्हाका जेजूक आयकोंक जाय परत परत सदांच म्हाका जेजूक आयकोंक जाय. जेजूक आयकोंक जाय म्हाका जेजूक आयकोंक जाय परत परत सदांच म्हाका जेजूक आयकोंक जाय. या जेजूक आयकत आसतना संतोष उमाळाचे भितर जरी कशें उमाळटा थोडं सांगलें की 4 जरी उमाळले वय मू कसली जर ती ते उदकाची जर जावं पुरो हांगासर कसली जर सर्गीतान येता जिविताची जर सर्वांक दिता जेजू. आता ही जर खंयची जर उदकाची जर न्ही जिविताची जर तुमकां वळोन आसा मगाचे तुमकां मात म्हाकाय ती जावन आसा. आमी खाली ताळो मात्र मगाच्या भावा भयणीनो संदेश कोण तो संदेश त्या संदेशाक आयकल्यार सोम्या तुज्या लागीं आसात उतरां सासण जिविताची आमी कोण आसरशी म्हूण वचूं सोम्या पळया न्ही हांगा आमी एवढं आयकलें न्ही पयले पेद्रू गेलो हांव येता माश्टली बघूंक फाटल्यान आशिल्ले पुरा कितें कर गेले मुंड दर सीद एकल्या फाटल्या एकलो गेलो वय मुय हांव पळयलां न्ही एकल्याचे शिमटे एकले शिमटे दर गाडी दर साबण वतात की ना अशेंच पेद्रूच्या फाटल्यान ताणें दर दर गेले. धैर्य सगळं कोणी जायचे की नाका मुखार वचूंक हां तो धैर्याजीक देखून तो ताच्या फाटल्यान घेतात तो खंय फोडटा म्हणल्यार कळीत ना. पूण मगाच्या भावा म्हणून निमाण्या दीस न्ही गळगळ्या रडलो म्हणल्यार फादर वय मू आमी कितें रडले हांगा आसा गी जेजू मुखार दुसऱ्या मुखार रडला वय वपसून दिताना कितले रडटा आमी वपसून दिताना वचनाका मागीर लास्ट आमी हांगा तितले तुका दूख आसल्यार कित्याक तुवें आज रेस्पेर केला तुज्या दुवेक म्हणटा ना हे आमच्या घडीत आमच्या कुटुंबान जाल्ले घडीत हे काही पयलें न्ही खाणी सांगा न्हू म्हणजे एका मेवण्याच्या दुयेक कशें जाल्लें लास्ट वपसून दिताना नांव सोडूंकूच ना दर मागीर लास्ट दाबार शिकन ताका वर वडचें पडलें जाल्यार 2 म्हयन्या भितर मागीर आतां आवय सांगात रावचें पडलें गत पळय. हांव कित्याक अशें सांगता म्हळ्यार म्हाका भावा म्हण आमी जेजू तें आनी जेजू तें आयल्या मागीर जेजू सोड कित्याक जेजू सारको आनी कोणीय ना मेळचो ना खंयसर मेळचो ना जेजू बोरी जिवीत तुका कोणी दिव ये खाली उतर मात न्ही खंतर मात्र न्ही म्हाका ये जिवीत वो संतोष ये हांवें भोगल्लें ये भोगप तुमकां हांगासर खंयसरी म्हाका मेळोंक ना असलो संतोष. संवसाराचो संतोष न्ही संवसाराचो संतोशाक हांवें त्याग करचें पडला पूण आत्मीक वो जेजू सगळे संतोष हांगासारको आनी खंय मेळना खंयसरी मेळचो ना. उरल्या कडेन सांबार मेळटलो पूण हांगा प्यूर म्हाका खंय दुसऱ्या कडेन मेळना म्हाका भावा भयणीनो. सांबार आमकां जाय तो मेळटा सांबार म्हळ्यार कळ्ळें गी कालें एक तालसांडे मात गी भेंडा मात गी सांगूंक कितली लांब लिस्ट करा सांबाराक उण्या सांबार म्हळ्यार कशें वता धरणीची भूंय आहा पळय धरणीची भूंय उक्ती जावन कितली भितर मोडीन गेल्यार धरणी ह्या भुमीक पावता गी सांबार येन्स म्हणटा तूं कितली रांदूं घाल पुरो म्हणटा गी पुरो म्हणना कितली रांदूं घालता तें नांव एकच सांबारच. अशें आमचें जिवीत जावन अशें आसलें जिवीत आज जेजू तें बदल केला वय मू देखून जेजू तें आयल्या मागीर जेजू तान फाटीं वचोंक आसा गी ना मगाच्या भावा भयणीनो. व्हडो आमी बरें आयकलां तुजे कश्ट तुजे कितें आसूं दी हें सगळें आसूं दी पूण एक पडीन तुका जेजूची वळख जाली जेजूक मेळ्ळो कश्ट मेळटा ते तूं भाग्य म्हणचें मगाच्या भावा आमकां व्हडा आशिर्वाद मेळटाना बरें जालां आमकां. मागीर पाद्रे बायलो सांगलां की ना कित्या खातीर आशिर्वाद मेळटा कशें मेळटा तेंय तुमकां सांगलां वय मू मात्र कितें कश्ट आसा जाल्यार ते स्विकार कर जेजून कश्ट स्विकार केल्यात की ना
जेजूची जिणी तुम्ही पळयल्यार तुमकां मागीर खंय भिरांत आसा गे कित्याक आमकां संतोश जेजूक पळयतना आमकां संतोश वयमू जेजूच्या हर एका मेटा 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 मेटांनी कश्ट मोगाच्या भावा भयणो पूण निमाणें पुनर्जीवन पण आज खंय जेजू बापाच्या उजव्या बसचें भाग मेळ्ळें की ना ह्या कश्टान तूं भागीदार जाता हांव भागीदार जाता हेंच जीवन पण तुका दिस मेळटलें मोगाच्या भावा भयणीनो तर आमकां संतोश दूख देखून पळय ह्या फुडा ते खंतार पद पूण ते खंतार तुमी सोदूंक गेल्यार मेळचें ना खंयच्या बुकांनी मेळचें ना हो म्हजो खासगी अनुभव मेळ्ळ्या खातीर ಎಲ್ಲೋ ಹೋಗಲ್ಲ ದೇವಾ ಎಲ್ಲೂ ಹೋಗಲ್ಲ ಎಂದಿಗೂ ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ದೂರ ಹೋಗಲ್ಲ ದೇವಾ ಎಲ್ಲೂ ಹೋಗಲ್ಲ ನಾನು ಎಲ್ಲೂ ಹೋಗಲ್ಲ ಅಪ್ಪ ಇಲ್ಲ ಅಮ್ಮ ಇಲ್ಲ ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ ಅಪ್ಪ ಇಲ್ಲ ಅಮ್ಮ ಇಲ್ಲ ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ ದೇವ ಎಲ್ಲೂ ಹೋಗಲ್ಲ देवा ಎಲ್ಲೂ ಹೋಗಲ್ಲ आणि अशें तूं बद्दल ज्या जेजू सरशी रावता आसतना समया हांव खंय सरी वचना तुज्या लागीं आसा उतरां सासान जिविताची जॉन 6:68 वास सिमांव पेद्रून ताका जाप दिली सोम्या आमी कोणा सरशी वसो तुजे लागीं आसात उतरां सासनीक जिविताची उतरां म्हणजे सगळें जिवीतच ताचे लागीं आसा म्हणटात जेजू बद्दल तूं रावतना जेजू कितें म्हणटा जाणान गी हो ಕೋಪ ನನಗಿಲ್ಲ ಕಂದ ಕೋಪ ನನಗಿಲ್ಲ ಎಂದಿಗೂ ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ದೂರ ಹೋಗಲ್ಲ ಕಂದ ದೂರ ಹೋಗಲ್ಲ ನಾನು दूर होगल समजलें गी अर्थ समजलें गी तुम्ही खंय युट्यूबान सुद्दां खंयच्या खांतारान पदां सोदताले हें खांतार मेळचें ना हें खंयसर एक म्हजो खासगी अनुभव तुमकां दिला हांवें हें सत मगाच्या भावा भयणीनो ह्या सतान तुमी रावता जर किर्तन 40:3 वळ आमी आयकुया 3:5 ह्या सतान तुमी रावा तुम्ही कित्याक खंत आसात कित्याक तुमी दुकानांत आसात जर तर तुमी दुकानांत आसात खंतीत आसात तुमकां सत तुमी आनी गिन्यान मगाच्या भावा भयणा तुमी स्विकार करून तुमी 11 सिसा भितर एकले आमी जेजू भितर एकलो जाय जे आज वाचती वळ किर्तन 40:3 वळ 3:5 दाड तुजो उजवाड आनी तुजें सत ती म्हाका वाट दाड तुज्या ताके सोम्या आणि संसाराचे रूप तू नवे एक दीस ना एक दीस बेगीनच हे संसाराचे रूप नवे जातलें ह्या देवाक असली पदवी आसा जेजूक असली पदवी आसा आतां वास दाड तुजो उजवाड आणि तुजें सत ती म्हाका वाट दाखोव ती वाट तुमकां कळीत ना आयकोंक तुमी कुशी वरना देखून तुमकां घुसपड गोंदळ तुमकां घुसपड गोंदळ कित्याक तुमकां आयकोंक तयार नात तुमी देखून तुमी संतोष बरे नात आज हें उतर तुमकां कित्याक कळी जायना तुमी संतोष बरे नात हांगा देखून संतोष बरी जाया ना तर तुमकां वडोल तुमकां सांगला आमी न्हय केवळ ताळो मात्र मोगाच्या भावा भयणीनो ह्या सोम्याच्या सतांत येता आसतना तुमी कित्याक मोगाच्या देदोस्पर जाता म्हळ्यार म्हाका कळी जायना सोम्याक स्विकार करा जेजूक स्विकार करा वास परत वास दाड तुजो उजवाड आणि तुजें हे सत तुका कळी जालें जाल्यार अरे तुका बायबल मागीर नाका मागाच्या भावा भयणो हे सत जावन आसा तुजे भितर आसोंदी रिगोंदी हे सत आज बायबल काडून मनीस एकामेका कितें म्हण थंय तशें बरयलां हांगा अशें बरयलां हांगा तशें बरयलां हांगा तशें बरयलां आज लोक जेजूतान पयस गेलो एक दीस तुमी दुर्सतल्यात रडतेल्यात देदेस्पर जावन तुमी जेजूच्या पांयां परतून माप मागचे पडटली तुमी तकली धरणीक आपटीचे पडटली
कित्याक हांव अशें सांगता हें सत जेन्ना हांवें स्विकार केलें हें सत मात हांवें स्विकार केलें मनीस जावं पुरो कितेंय सोडून जावन एकामेका उलोवन आमकां तिसरी जालां जाल्यार हें सतत हांव फाटी सरना मोगाच्या भावा भयणींनो. पवित्र पुस्तकांतलें हर एक उतर सत म्हणून हांवें स्विकार केलां देखून आज म्हज्या जिवितांत म्हाका संतोष आसा. जावं पुरो संवसारांत म्हाका संतोष दिवंक शकना जेजूस म्हणटा हो संवसार तुका सूख दिवंक शकना पूण म्हजें तर सोबें तुका संतोष आसा. आनी मुखार वासय देवाचे वेदिशी हांव वयता म्हाका संतोष दितले. देवाच्या वेदी सोबे हांव येता तुमी येवंक तयार आसात गी कश्टाक तुमी तयार आसात गी कित्याक आसा म्हणटात म्हाकाच्या इल्ले कश्ट म्हणटा तोंड धांवल्ले मनशां म्हज्या मुखार इतले कश्ट आयले कितले म्हणजे सोम्या खातीर घट्ट रावला कितले जर सांगला बरो तुका अवकाश मेळ्ळो आनी मुखार भितर रिगनाका हांव आनी भितर तोलोनसो भितर गणत आसा. सोम्या खातीर आमकां त्याग करूंक नाका सूख मात्र आमकां जाय कश्ट आमकां नाकात. कांय इल्ले तिदवीत आसतना आमी सोंड धांव पळयता खंय म्हूण जावन तोलय दर्याच्या बलतडी गेलो जाल्यार थंय असो आकाशार सोडला असो पाताळान गेल्या खंय म्हूण जावन तोलय जेजूच्या मुखार तावन पळया जावन दी इस्कलाच्या मास्टरान भुरगीं त्या भुरग्यांक आपयलें हांगा या तुमकां न्ही हांगा या म्हण आपयलें लागीं न्ही हो चिंतल्या त्या 3 केळी दिली खंय कोणेंच पळयलें जाग्यार वचून खावन येजे म्हणून दोगा भुरग्यां म्हजे तसल्या भारी खुशी कोणी पळयना मग घट्ट खेळली आयली एकल्या मात जावना जावं पुरो पाद्राबाद वचलो पाद्राबो म्हळ्यार धाकल्या मात्र व्हर गेलो कोण पळयता देव पळयता हांवें केलें पूण मास्टर पळया न्ही गी आनी तो भुरगो म्हणटा खंयी जागो ना देवान पळयना तुल्लो देखून मोगाचें खंय म्हण जावन ताय आनी मुखार उल्हासान हांव किन्नारी वाजोवन उल्हासान तुमच्या ती उल्हास आसा गी आमकां सवालां घालूं मात उल्हास आसा सवालां विचारूं मात्र म्हाका हे जय सवालांक जाप म्हाका बुगारान बसल्या करता विचारी जाय असं जाल्यार सवालां तुमकां कोणाच्या मतींत आसा तर तुमकां हांगा भितर घेवचे भाग पावचे ना ताच्या पयलेच तुमकां वाट चुकतली ओडो कितें म्हणलें एकलो पडटलो एकले पांय मोडटलो या फेंका मोडटले जातले पड उरलो आज गट्ट उबो आसा वय मू कालच्या दिसांनी परच्या दिसा डाक्टरान म्हाका सांगलें उतर स्टँडीतून कसो जालाय म्हणलें म्हाका कळना हांवें सांगलें म्हज्या जेजू सवे ताणें सांगलें खंडीत जावन देव तुजे सवे आसा गेल्लो वखदाक टेस्टाक तो म्हणटा आनी 6 म्हयने तुवें काले म्हणचे आनी खर्ची गरज ना म्हणटा तितलें म्हळ्यार अर्थ तसो म्हजो विश्वास कोणाचेर पिडाक जबाक येवना गी पिडा कोडीक येता गी ना कोडीक पिडा आयलो मात्र देवाक मोगा काले पिडा येनातलो देवाक मोगा असो म्हूण चिंतात गी पिडा आयलोय देवाचो पिडा हाडटा कोणी संवसाराचें खाण जावं पुरो खंयचेंय पूण त्या पिडेंत तूं विश्वासी रावताय जाल्यार त्या जेजूक सोडिनासतना तूं सांडिनासतना वचनासतना रावशी जाल्यार तो विश्वास तुवें घट्ट धरसय जाल्यार तुका कांयच भिरांत ना मोगाच्या भावा भयणीनो हें म्हजें बळ गी हे हांगा भाव आमी उलयता आमचें बळान उलयता हांगा आमी देखून मोगाच्या भावा भयणीनो संतोष भाव आनी मुखार हांव तुका स्तुती गितां गायता देवा म्हज्या देवा कित्याक तूं इतलो कंदिश्ट कित्याक हे तुका विचार कित्याक तूं इतलो कंदिश्ट भायर तुजो ताळो मायका नाका तुका भायर मायका नाका वाचताना मात्र तुका ताळो भायर येना वय मू तुका विचार कित्याक अशें सोम्या मुखार उबा खंयचे वासून दिया खाले देवा मुखार उबा म्हाका ताळो खंय जायता म्हण म्हाका कडेन सकयल येवंक ना पूण देवा मुखार सोम्याक वचून उबारता आसतना मोगाच्या भावा भिणो हो संतोष आसो काळजाच्या भितरलो संतोष तो बायलो संतोष म्हज्या कडेन ना काळजाचो संतोष देवाक मानूं वता काळीज म्हणजे तुजें मन देवाक मानूं वता बायली रीत रिवाज तुका देवाक ती मानूं वना कितें म्हणटा देवाचेर विश्वास दवर हांव ताची परतून स्तुती करतलो कोण्या देवाचेर विश्वास दवर आनी परतून ताची स्तुती कर तो म्हजो तारक तो म्हजो देव तो म्हजो ताळो तो म्हजो देव मोगाच्या भावा आमकां एक संदर्भ मेळिल्लो आमी होगडांक हाडून गेलो तुवें वायट केलें देखून तूं सकला पडलो वय मू वस्तू तें बरें आमकां समजता वय मू तुवें म्हणजे हांवें वायट केलें आमकां एक अवकाश हांगा बरो आसलो आमी तो होगडांक हाडून गेलो परत तो येजे तर तुमी रिमेर पडून रात दीस मागा आनी परत तो येतलो ना तर येवचो ना मोगाच्या भावा भिणो समजलें तुमकां कितें म्हणून कळ्ळें गी आमी अर्गां दिवंक हांगा कितल्या फावटी पाद्राबान सांगलां अर्गां दितना विनवणी हाडिनाकात मागणी हाडिनाकात त्या संवसाराचे सोड्या ते वचोन दी पयसो वचोन दी म्हणून
दर्या वचून पळोवन दी हांगा जेजूक अर्घ दिया तुका उद तुज्या जिवितान तुका अर्घ दिवंक कांय नांगी मागण्या करूंक आसा दिंबेपणान मागण्या करा बंद कुडाक वसा खिळ घाला दारां नापा कोणाकच आयकोवंक नाका जेजूक उलो मारा जेजू आयकता की ना आनी हांगा परत परत सांगल्यार तुमचे संवसाराचेर हांव तांगेर गेलो आनी वसना ताणें जलो घालो आनी जलो घालिना कुडीत कितें म्हूण तुमी उलयतात मोगाच्या भावा भयणीनो खंय आसा तुमची भक्त खंय आसा तुमचो देव जेजूचो मोगू जर जेजू खुद्द म्हणटा जर तुज्या पेल्याचो तूं द्वेश करताय म्हज्या राजान तुका आसरो ना तुका कांयच ना जावं पुरो तूं द्वेश करता तुजो तासो लेगूत तुवें मोग करूंक आसा आमकां कळीत ना देखून जें कितें आयकलां जें कितें देखून एक आपोवणें आसा मोगाच्या भावा भयणीनो एक वेळ आसा हो वेळ येवच्या पयलीं आमी तयार जाय देखून पळय सकाळीं तुमकां जावं पुरो बेजार जाता जावं पुरो तुमकां बेजार जाल्यार म्हाका कांय बेजार ना सत उलोवंक काळजाच्या बोगणा उलोवंक कांय म्हाका बेजार ना कित्याक म्हणजे जिवन जेजू काणयोन संतोशान दिसान दीस आमी संतोशान आसा जाय हे सत हांवें तुवें जाणा जायचें ह्या सतान आमी रावत जाय तीच दितना बेश्टायतना तुवें हांवें स्विकार करी जाय आनी स्विकार केल्यार मात्र तूं जेजू सवें घट उरतलोय नाल्यार जेजू तशें कितें बेश्टायतना उरलो जाल्यार आमकां जिवीत आसतें गी तुकाच विचार पळयत पुस्तक वाचताय न्ही गी सगळो बायबल कितले बडी वाचलाय कितें फायदो जाला तुका पेल्याच्या घरात तूं राग जावन बसताय पेल्याच्या विशयान वायट उलयताय कितें तुका फायदो तुवें पळयत पुस्तक वाचून कितें फायदो बायकार येताना मोगाच्या भावा भयणो हांव थोड्यो संगती तुमकां सांगता देवाची उतरां लगती न्ही जाल्यार तुका तुजी कूड सारकी ना तर तुका देवाची उतरां आयकोंक जाता गी पळय ते फाटल्यान डॉक्टर बसोन आसा आयकोंक जाता गी कूड सारकी आसा गी आज तुका देवान कूड सारकी दिल्या आज देवाक अर्घ दी कोणे म्हणयाक अर्घ दिल्यान गी सोम्या आज म्हाका कुडीची भलायकी तुवें दिल्या सोम्या तुका अर्घ बसू आज कुडीची भलायकी तुवें घट्ट दिल्ल्या वरवीं आज तुजें उतर आयकोंक जाता तुजें उतर परगट करूंक जाता ना तर जाता गी देखून मोगाच्या भावा भयणो थोड्यांची संवय आसा कारार येताना फुल्ल आसा फ्री दिला न्ही गी स्पिकाराचो आवाज फुल्ल आसा फुल्ल वॉल्यूम गेलो गाडी दुसरी येवन मार ही गाडी पिटो जाल्यार खबर ना हांव येताना देवाचें उतर आयकता उतर आयकचें मोगाच्या भावा भयणीनो जागो पळोवन दुकरा मुखार मोतयां उडय नाकात जागृत दिता तुमकां म्हाका खबर मेळ्ळ्या बायकार येताना तुमी कानांत घालून तुमच्या मोबायलांत फुल्ल वॉल्यूम दवरून आनी तुमी येतात तुमकां कुशीन कालें जालें रप्प फाटलो हॉर्न मारता तूं सारको येता फाटलो सारको येता आनी म्हाका कळीत आसा गी हॉर्न मारता तुका कशें तूं हांव देवाच्या घरांत तुका येदी देवाचें घर न्ही आनी खंयचें घर मेळटलें आमी गाडयेर बायक आतां एक्स्ट्रा आतां फिटींग केलां एक्स्ट्रा फिटींग कळ्ळें एका शिकोण्या भावान बरें सांगलें एक्स्ट्रा फिटींग आतां तें एक्स्ट्रा फिटींग म्हूण सांगना स्पीकर व्हडले स्पीकर दवरून ह्या बायकार वतात टू व्हिलर वतात तांकां अर्द एक किलोमिटर म्हणसर तांच्या स्पीकर तांच्या गाडयेचो कितें सोड तांकां खबर आसा की फाटल्यान बसलो फोडलो मुकल्या खबर ना कित्याक ह्या स्पीकराच्या आवाजान फाटलो फोडलो हाका खबरच ना असलें सगळें बंद करा नाठाक नाका मोगाच्या भावा भयणीनो नाठाक खरी नाकात नाठाक देवाक मानवाना समाधानाची जिणी जियोंक प्रयत्न करा कितें हांव तुमकां कितें सांगता म्हळ्यार पळया एक फावटी अशें म्हाका भोगता फाल्यांचो दीस म्हाका आसा या ना म्हणल्यार हांव नेना आयचो दीस म्हाका देवान दिला पळया एक सेवाक एका आल्तारीर उबें रावन कितें देवाची कुशी तो फरमायता वयमू आतां हांगा फादर आहा फादर जेरी उबे आसता वयमू आनी तो कितें आमकां सकाळचें प्रेज वर्शी वयमू ह्या आराधान कितेंय तो सांगता आमी कोणाक तो कोणाच्या नांवी सांगता आतां तो कितें सांगता ताका आमी चीत दिवंक आसा की ना आतां जर ते सत या फोट जर ते कितें आसा जाल्यार ताचो परिणाम तुका आनी म्हाका न्ही जर फोट आसा सांगतल्याक तसो परिणाम जर सत आसा तूं स्विकार करता जर ताणें सांगलें तूं स्विकार करिना ह्या देवाचें उतर म्हणजे ह्या हॉलांत सांगतना तुका तें बऱ्याक पडचें ना एकल्याक आमी बसोन सुती करया म्हणटा आमी बसता एकल्या हात ताळयो भेटून सुती करा हांगा हात नातले कोणी आसात गी कोणी नात वयमू आमी सगळ्यांची आतां आमी जेवता ना कोण जेवता ताका ताळयो भेटूं जाता वयमू आमी ताळयो भेटता एकल्या ताळयो भेटा म्हणटा त्या आमी कितें करूं जाय कितें सांगता त्या प्रमाणे आमी चलचें एक शिस्त आसा की ना हांगा एकलो हात वयर करनासा एकलो हात सकयल करनासा एकलो मांडो वयर करनासा एकलो पांय सकयल करनासा एकलो मांडो वयर पांय वयर करनासा कशें बघता मोगाच्या भावा भयणो आमच्या घरांनी आमकां कशें जाय तशें आमी करया
कशें तुका जाय तशें तुका आराधना करियत स्तुती करियत, पूण एक सेवाक सांगताना जो कोण तो सेवाकाक न्ही ताका धाडिल्ल्याक तो मान दिता. एवढाच दवरा, एवढाच दवरा. आतां हांगा पळयात, आराधना वेळार कोणाक बसोवंक जाता, दिंबेर पडोवंक जाता म्हळ्यार ती दिंबेर पडा, कोणाक बसोवंक जाता बसोवंक जाता, वयमू हांव असो अर्थ कितें, आमी ताच्या उतरांक खालती मान घालना आसा. मनशाक न्ही, त्या जाग्यार कोण आसा, कोण रावता, देवाच्या जाग्यार म्हणजे जेजूच्या जाग्यार एक सेवाक वयमू. ह्या खातीर त्या दाळा म्हणयत तुजें समाधान तुका मेळटा. ना तर हांव कित्याक, म्हाका तशें हांव शांत करता, हांव तशेंच करता, हांव बसोंत आसता, हांव न्ही ताका कितें अशें चिंता जाल्यार हें तुका बऱ्याक हाडिना. देखून पळय, उगडापणाचो बुक वाचवर 1:3 रेव्हेलेशन चॅप्टर 1:3 वास. निर्मिल्लो वेळ लागीं पावला, ताणी सिसांनी सत मानूंक ना. आमकां जे वेळ लागीं आसा, आनीक आमी सत मानिना तर, आनीक सत आमी जाणा जायना तर कितें मागीर जातलें वास. ह्या प्रभाताची उतरां परगट करतलो बागी, ह्या उतरांक कान दिवन हातूं बरयलेले प्रमाणे चलतली बागी. पळया न्ही, सर्वेस्पराच्या उतरांक कान दितलो बागी आनी ताच्या उतरा प्रमाणे चलतलोय बागी. कित्याक निर्मिल्लो वेळ लागीं पावला. निर्मिल्लो वेळ लागीं पावला, कित्याक त्या वेळार निर्मिल्लो वेळ आसलो ताणी सत मानूंक ना. पूण उपरांत जेजून कितले पडेन दिश्टीक पडलो जाल्यार ताणी सत मानलो. लास्ट तोमासाक ताच्या हाताच्या खिळ्यांच्या गळ्यांत बोटां घालीचे पडलीं, हरत्यान ताका हात घालीचे पडलो. आज हांवें तुवें कोणाच्या हरत्या हात घालचो, कोणाच्या हाताच्या बोटाक आमी बोटां रिकोवची, सांगा म्हाका बगाच्या भावा भयणीनो. जेजू येता की तुका परत परत दाखोवंक, आज ताचें उतर तुवें सत मारी जाय न्हय, तर्क करूंक न्हय, केवळ सोम्याचें उतर स्वीकार करचें. स्वीकार कर सोमी या हे फूल, जिणयेन म्हज्या सुखाचे धुळीत पडोवन वेच्या पयले कर तूं. अशें मगाच्या भावा भयणो ताका स्वीकार करचें. कित्याक हें उतर आनी कोणें सांगिल्लें उतर आयकोन न्ही. धर्मकृत्या अवस्वर 4:20 ऍक्ट 4:20 वास. आमी कितें देखलां आनी आयकलां तें परगट करिनासतना रावोंक आमचे वरवीं जायना. आमचे वरवीं जायना. पळय, आज हांगा कितें हें पळयत पुस्तकां आयकलां, सत मानलां न्ही, सत मानशी तर देवाची महिमा. पळया न्ही, आतां देवाची महिमा आनी एकल्याची तुवें पळोवची की तुजीच देवाची, तुजें थंय कितें घडलां तें पळोवचें, म्हजें थंय कितें घडलां हें महिमा देवाची पळोवची. पळय, मनशांनी तिरस्कार करून उडयल्लो फातोरूच जावंक पावलो मुल्या फातर. कोण तो? जेजू. आज आमकां हांगा आसले हर एकल्याक जावं पुरो खंयच्याय पिळे वरवीं या आनी खंयच्या मनशांच्या निंदे वरवीं या खंयच्याय वरवीं आमी एका काळार आमी नाका कोणाक नाका जाल्ले मनशांक आज जेजून एकवटाय लागिना, ताच्या रक्त वरून आमकां एकवटाय लागिना. जिणयेच्या पळयणारा वासा, कश्टांच्या दोणीता वासा, जिणयेच्या पळयणारा वासा, कश्टांच्या दोणीता वासा. राख म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका म्हज्या जेजू, राख म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका म्हज्या जेजू. जेन्ना त्या जेजू मुखार तूं घालतो तो तुका राखता, तो तुका सांबाळटा. भायर पडल्यार मात न्ही मेळचें. तुमची वस्तू भायर पडल्यार तुमी सोदता वयमू, भायर पडना जाल्यार सोदल्यार मेळटा गी. जॉनीन सोदल्या बरी सुवी मेळटा गी म्हाका भावा भयणीनो. आज आमचें भायर पडना, जर तुजी कुडीची भलायकी बिगडल्या जेजू जशी ये, जेजू तुका पाटी दिता गी ना. वो विश्वास तुका आसा सतमानशी जाल्यार तूं देवाची महिमा, ही महिमा तुज्या जिवितांत घडटा. म्हज्या जिवितांत जायती घडल्या. आज हांव तुमच्या म्हाका उबो आसा, ह्या देवाची महिमा हांवें पळयली. ती महिमा पळोवच्या खातीरच म्हजें पोट कातरलें, म्हज्या फेंगटाची कीळ सुकयिल्ली. जाल्यार मगाच्या भावा म्हण आज म्हाका जेजून सकयल बसूंक सोडूना. असली परिस्थिती आयल्यार आज म्हाका जेजून निट्ट फिट्ट केला म्हज्या कुडींत. आज कुडींत घट आसल्यावर आज तुमच्या मुखार पळया न्ही, आज देवाची तो परगट करूंक जाता आनी ताची ल्हानशी ल्हान सेवा करूंक म्हाका आज फावो जाता. जावं पुरो लोकांनी सांगलें नाका साहेबा वस्तू आनी वस्तू पुरो, तुका कितें मेळ्ळें? देवाची सेवा देवाच्या घरा म्हूण गेलोय, कितें तुका मेळ्ळें? ते नेणात देवाच्या घरांत म्हाका कितें सगळें राखोन आसा म्हूण ते नेणात. पूण हांव जाणा जाला म्हाका भावा भयण, हो म्हजो विश्वास. विश्वास तुजो दो
सोमियाचेर तुझ्या सोमी तुका राखतलो. पळया कसली भुंय कमणी येऊन दी, त्या भुंय कमणेचो सरस विश्वास दवरल्यार त्या भुंय कमणे तुका तो राखतलो. वळ सकाळी हांवें आयकलां वय म्हूण कसली झुज जावं दी कितें जावं दी तांतलें तुका देव राखतलो. भुकेंत आशिल्ल्याक जाल्यार खावळ्यान खाण दिलें वय मू दळा मू. अर्थ कितें गी म्हळ्यार म्हाका जेन्ना तुजो भरवोस येता सरस्वराचेर आसा जाल्यार तूं सत मानताय जाल्यार तुका कांयच उणें जायना, कांयच उणें जायना. म्हाका देखून ही पळय केदाळ्याचें म्हणचें एक पिढा जाली हो आनी बरो जालो ना. आनी एक दर्यान तुमी दर्या दडी गेल्यात गी आतां म्हण हांव ना ब्रदर आमी आतां दर्या दडीचें बंद केलां. तुमी बंद करा हांव येता, म्हाका कांय परवा ना. देवाची सृश्टी हांव पळोवंक येता. जायत्याची चिंता भाशा आसा. ना ब्रदर आतां देवाचें आयकोन हांव स्वत जाणा जाल्यार आनी दर्या देगीर हांव वचना. ना ब्रदर आनी हांव सिटीक वचना. आनी घरांत बस हांव वसी म्हणना वचना काय म्हणना. दर्याची लारां एक आयलीं रावतात गी आतां एक हलटाचे आयले हो आनी आतां व्हडले म्हणजे ना ताच्या 4 वाट्या व्हडले येतात वय म्हूण. आतां ते व्हडले आयले ताचे बरोबर फाटल्यान ताचे व्हडले येता म्हणून चिंतात गी ल्हान येवंकी पुरो. पूण दर्याची लारां येवची रावतात गी. तुज्या जिणेंत ती लारां येतेली कशी खंतीची लारां ती आपटितात दपटितात कश्टांची मोडां ती बेश्टयतात कश्टितात. खंतीची लारां ती आपटितात दपटितात कश्टांची मोडां ती बेश्टयतात कश्टितात. मरणाची चिंतना म्हाका कावजेणी हाडयतात सलवण्याची वाट म्हजें जिवीत विबाडता. जिणयेच्या पैणारा वासा कश्टांच्या दोणीता वासा. जिणयेच्या पैणारा वासा कश्टांच्या दोणीता वासा. खंडीत मोगाच्या या कश्टांच्या म्हळ्यार ही लारां ही दोण उदकांत दर्याची दोण केदी ओडली सिप्पां केदी पडोवंक बुडतात की ना. पूण आमकां आच्या की वरत्या व्हडल्या लारांत पडल्यार ताणें आमकां वयर काडलां की ना. तो आमकां काडटा मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून गलतकारां बरोवन सांग पौल सांगता न्ही अवस्वर 3:8 गलेशियन 3:8. पळया अब्रामाक पयल्यान सकळीत केल्लें म्हणटा कित्याक तो लोक देवाचेर भरवोसो भावार्थ दवरता म्हणटा अब्रामाक कळीत आशिल्लें. कित्याक त्या सगळ्यांक आयकलां त्या दाळा सुन्नत केल्ल्यांक. पूण आज जेजूच्या रक्तान जेजूचेर विश्वास भावार्थ दवरल्यांक ताचे सांगाता एकवटचें सदंकाल एकवटचें भाग मोगाच्या भावा भयणीनो. आयकुया भावार्था वरवीं देव अनभावार्थ्यांक नितीवंत करतलो म्हणलो सुवार्थेचो संदेश पवित्र पुस्तकान अब्राहमाक पयलेच कळीत केलो. सुवार्थेचो संदेश पयलेच अब्राहमाक कळीत केला या भावार्था वरवीं. आनी म्हणलें तुजे थंय सर्व जनांगा आशिर्वाद जोडटली. पळया मोगाच्या सर्व जनांगा वय मू आज सकाळीं बोऱ्यांतल्या बरोबर आमी आयकलां आमकां सुन्नताची गरज ना. क्रिस्त सांगाता आमकां ताणें इश्टार्थ केला. जेजू सांगाता ताणें आमकां दवरला. आज जेजू सांगाता आसतना तुका भिरांत ना. बेंबेरांत म्हाका ना खंत म्हाका दोसिना धैर्य दिता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना. बेंबेरांत म्हाका ना म्हाका दोसिना धैर्य दिता म्हजो जेजू. कश्टांत पडटाना कित्याक तो विरार जाताय कित्याक निराश जाताय. हांव तुमकां सत सांगता जेन्ना कश्ट येता हांव संतोष पावता. कित्याक हांव संतोष पावता. जर तूं संतोष पावना ते कश्ट तुका संतोष हाडिना. तूं आनीक खंत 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 खंतीत रावताय तुजी खंत केदीच भायर येना. त्या खंतींत पडटलोय खंत येवं दी कितें येवं दी जबा भशेन घट्ट राव. सरस्परा देवान दिलें देवान वेलें वय म्हूण सोम्या तुवें दिलें तुवें वेलें कांय भिरांत ना. कश्टांची लारां मोडां हें सगळें आसा मोगाच्या भावा भयणीनो. हांगा कितें उबे रावता तुमी कितें शिंतात सगळें करूंक पडटा थंयसर कांय बाकी ना. आयकोंक आसा पुरो आसा. सोश्टीकान सोसूंक रावल्या मात्र ना तर क्या दाळा सोण दावाज आशिल्लें हांवें म्हज्या जेजूच्या मोगांत हांव ना तर क्या दाळा कोण संवसार नाका म्हाका धांवतो धांवचें पडटा आशिल्लें. पूण आज त्या विश्वासान हांव घट आसा. बेश्टें म्हळ्यार पावना. उडोय तुमकां सांगलां कसो पेद्रू पळय न्ही गी दोणीर माश्टी पडली पूण मेळ्ळी ताका जायतली न्ही गी. जेजून आपयतना सगळें सोण त्याच घडये वय मू जाकेव त्याच घडये जेजूक पळयलें त्याच सारा देव म्हणटना सारा एकच बटी ताणें पाटी म्हळ्यार पळयलां गी पळयलें गी. सोम्याक वळखोवचें म्हळ्यार अशें
ओ पाटल्यान म्हाका तें आसा हें आसा तें साठ करीचे हें साठ करीचे पुरा साठ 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 जाताना तुज्या हांगा साठ जोडून गेल्ले कळीत जावचें ना. तूं दुसऱ्यांचे साठ करूंक येताय तुजें साठ खेदाड झडता म्हणल्यार कळीत ना. मागीर आमी कितें फायदो मागीर तोंड मागीर साबोंक आनी कांय येना आमकां. त्या घडये आपयताना हे काणी न्ही हे जिणी हे म्हजी स्वताची जिणी मोगाच्या भावा म्हणून जेन्ना त्या 1,20,000 त्या दाळा 8-9 वर्सां पयलें म्हाका तो सांबाळ जाल्लो कित्याक म्हळ्यार हांव तूं नेणा पूण त्या घडी हांवें कोणा कडेन सारूना बायल्या कडेन परत मागीर हांवें निर्धार तक्षण केल्लो. हांगा आसा भयण मेरसीन म्हणलें भयण हांगाच बसून आसा. ताणें म्हाका धाडिल्ली शिकोवण आशा नाका हो संवसार पयले पटी मेळिल्लो म्हाका ती शिकोवण. त्याच दीस हांवें निर्णय त्या दाळच निर्णय केलो आनी घरा फोन कसो हांव आनी येता आनी म्हाका नाका हांव समेच्या संबंद असलो निर्णय जे उपरांत कितले कश्ट म्हजे राहिले मगाच्या भावा भयणो. हे कश्ट सोडून जावं ना आमकां एक ल्हान उतार मेळटा आसतना आमकां हांगा नाका आनी थंय कितें उणें आसतले हांगा हांव चिंता कोणी एक पटी डाई वचून दुसरी जाल्ली कोणी आसात कोणी आसात जाल्यार बेजार करनाकात. बेजार करची गजाल न्ही. चिंतया ही बायल म्हाका नाका समाना म्हज्या कडेन म्हाका साठी जावचें ना काजर जाला हे म्हाका नाका म्हणून दुसऱ्या कडेन गेल्यार आचाकी 4 वांटे कश्ट थंय आसतले. हें म्हज्या कुटुंबान पळोवन आसा दिसान दीस म्हज्या भावा तुवें पळोवन आसा. हें नाका कोणेंय सांगलें तें शेंगेला रे अशें गेला रे म्हणून जालें आतां दुसरें मेळ्ळें कितें बागेकी ताच्या की 4 गुण हांगा एका हॉटलांचें उरलें तें आनी 4 हॉटलांचें उरलें मनीस. हें आमी केन्ना चिंतना देखून म्हाका विश्वास तुजो कोणाचेर तुवें दवरला विश्वास. जेन्ना हें सत तुका कळी जाला आनी परत तूं जेजुतान पयस व्हरून पळयताय आनी खंयच्या सोब्याक वच आनी खंयच्या माटवाक वच तेंच रडणें रडनाका. आज दिसा बदलला गी म्हज्या दुवेच्या रेस्पेर फादरा गेले सॉरी वपसून दितना हांवें सांगलें म्हज्या दुवे कोणें वपसूंचें ना हांव जल्मी दिल्लो बापूय हांवें तूं वपसून दिचें म्हणें आनी हांव वपसून दिलो. सकाळची दर्न हल्ल्या ह्या जाग आसले तांच्या कुटुंबाचे तांची दर्न हल्ल्या. हांवें एकच सांगलें तूं जेन्ना एका बायल आतां रेस्पेर जाल्यार मागीर तें बायल न्ही गांवाचें बायल न्ही उपरांत न्ही खाजाराच्या माटवान मागीर वचून हॉलान वपसून दिवचें. कोणें पळयनातलें वर्स खंय 50 भुरगें जाल मारल्या पळोवना ताणें येवन वपसून दिवचें खंय हांव आसा तुजें सांगाता म्हणून. हांवें सांगलें हांव तुजें सांगाता ना देव तुजें सांगाता आसा देवाक तूं खाण घेवन राव आनी फाटीं पळोवंक आनी फाटीं येवंक ना. तूं गेला पळय घोवाच्या घरा आनी फाटीं पळोवंक ना तें कितेंय जावं दी कितें तुजें बाग फाटीं पडटली म्हणजे काण येवंक हें घर तुका बंद गायली दोळी गुळ दोळ देवली दुकां देव दीत कितलें आमचें दुकान देवयलें उडासकर कितल्या वेळ म्हाजें दुकान देवयलें आज तुका दुकां येताय गोवान काय उलयल्यार फाटीं जावन येताय अशें तुमी छाटी काडून दवरा पळय एक डाई वसोवन दी आनी मुखार तुमकां मेळटल्यो शिकोवण्यो तुमकां डायवच पाद्राबांचे शिकोवण्यो तुमकां खंय नाटवनात. हांगा आसात पाद्राव काजारी पाद्राव आसात तुमकां तुमची कितें म्हळ्यार मोगाच्या भावा भयणी हें गरज आसा मोगाच्या भावा भयणीनो. आमी स्विकार करिना देवाचें उतार स्विकार करिना आमी सत आमी जाणा जायना त्या खातीर जावचें वास परत वास भावार्था वरवीं देव अनभावार्थ्यांक नितीवंत करतलो तुजो भावार्थ कितलो म्हूण तुवें मनशांक मागीर कळचो देवा पयलें कळीत आसा की ना पयल्यांत कळीत आसा. आनी म्हणलो सुवार्थेचो संदेश पवित्र पुस्तकान अब्राहमाक पयलेच कळीत केलो. पयलेच कळ कित्याक तूं क्रिस्ताच्या रक्तान तुका म्हाका एक केला पयले हे सत तुवें आनी हांवें जाणा जाय जे क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां एक केला. आमच्यो कुडी मात एक न्हय कूड हे दीस फूड जातली उडास दवरा कूड म्हूण तुमी विश्वास दवरतात न्ही गी एक दीस फूड जातली पूण जेजूच्या रक्ताक तुमी चिडकतात एक दीस तुमी त्या रक्ता सवय आसतल्यात. कुडीचे रगत दिल्ले ते गेले मागीर ऐका एफेस घरान बरोवन सांग पॉल सांगता न्ही वचो 2:13 एफेसियन 2:13 क्रिस्ताच्या रक्तान ताणें आमकां एकवटायत केल्यात मोगाच्या भावा भयणो. देखून पयलें गरज आसा क्रिस्ताच्या रक्तान ताणें आमकां सोडयल्यात. पूण तवळ पयस आसल्या तुमकां आतां क्रिस्त जेजूच्या एकवटान ताच्या रक्ता मार्फत लागीं हाडल्या. एक पटी क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां लागीं हाडल्या. ह्या उपरांत आमी क्रिस्त सांगाता रावत जाय आनी कोणा सांगाता रावत जाय
वडोली तुमकां पात्या बरें सांगलां बरें तुमकां कळ्ळें जालां सोम्याची सेवा करची म्हळ्यार गरज पडल्यार कुटुंब सोडूंक आसा बायल सोडूंक आसा घोवा सोडूंक आसा भुरग्यां सोडूंक आसा घरदार सगळें सोडूंक पडटलें सोम्याची सेवा म्हळ्यार ती मोगाच्या भावा भयणीनो जेजूचो मोग म्हळ्यार तो जर तर असलें तुका आयल्यारय तुवें सोडूंक तयार आसच आतां सोडूंक तयार आसा सोड आतां घरा सोड धांवचें म्हण न्ही थंयसर तुजो भावार्थ त्या सर्वेस्पराचेर ही परिस्थिती येना म्हण तुमी राखो रावनाका ती येवंक की पुरो आज हांव बरो आसा ना येतेली पूण विश्वास दवरल्यार ती आयिल्ली ती बदलतली कोण बदलिता कोण तोच जेजू बदलिता देखून पळय दाविदी बेश्टेनी सर्वेस्पराच्या घरांत रावंक कशी व्हरतालो बेश्टेंगी तो जाण आसा इतले बायले आसात ताका खरखर जायतलें आसलें जावंक पुरो सोम्याच्या घरांत खरखर ना कांय तोंदरे ना हांगा कोणाक म्हण कांय तोंदरे आसात गी देखून दावीद म्हणटा पळय गे किर्तन 73:28 किर्तनाचो बूक आवस्वर 70 आणि 3 वळ 20 आणि 8 वास पूण देवा सरशी आसचेंच म्हजो संतोष सर्वेस्परा देवाक हांवें म्हजो आसरो करून घेतला सर्वेस्परा देवाक हांवें म्हजो आसरो करून घेतला तुजी कृत्य हांव परगडतलो पळय न्ही सोम्या सोव्या आसचो दीस मोगाच्या भावा भयणीनो देखून ते एकांतर आसा सोम्या सोवे काडसो एक दीस हेर दिसा प्रस्वरतो दीस सोम्या सोवे रावलो दीस जिणयेन म्हज्या मोला दीस खाली खंतार म्हणून वयचें न्ही खंतार म्हणून वयचें न्ही तुज्या काळजांत कशीच करची ह्यो संतोष म्हाका हांगासर आनी खंयसरी हो संतोष ना जावं पुरो आमी अर्जंट गरजे खंय वता वय मू गेल्ल्या कडेन हो संतोष आसा गी पडोले एका भावान म्हळें परवा शुक्रार आमच्या घरा आमच्या एक फंक्शन आसा येजे ते हेजे फोर गेल्लो थंय संतोष ना काजारा माटो संतोष आसा गी न्ही गरजेक आमी वचो हांव ना म्हणना हें सगळें जाय मोगाचें हांव कितें सांगूंक खुशी थंयसर आमकां हांगा मेळचो संतोष आसा गी देखून हांगा मेळचो संतोष आमकां आनी खंय मेळना म्हणचो उद्देश वो कशें जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेन हांव न्हिदता तो म्हाका दोलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका दोलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बंदराक हांव पावत कोण ती शांती तो जेजू जावन आसा शांती त्या बंदराक व्हरून पावयता आमी ह्या शांतीन जियेत आसतना मात्र मोगाच्या जर हांगा देखून म्हणजे संतोष ना जाल्यार आमी त्या संतोशा सवार जियोंक जायना आमच्या तितून दिसोन येजय तो प्रभाव आमच्या ती पडजे देवाच्या उतराचो प्रभाव संतोषाचो संदेश वय मू लोक 2:10 गी पळय लोकांचो शुभतावाचो 2:10 तो दूत तांकां म्हणालो भिये नाकात पळया सगळे परचेक व्हड संतोषाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयला पळया इतली बरी खबर हाडून आयल्या आमची मुख आनी की पर जळान जाल्यार आनी कितें धाडा हांव काय तुमचें वण खाण घेना तुमचे कांय दिया म्हूण सांगना भांगार नाकाची कानाची मुक्ती नाका म्हणटा हें पर म्हाका दिया म्हणना हांव हेळ्यांक हेमू दिया जाल्यार तुमी सारकें ती काडून सोमून सांग म्हाका कांय नाका पूण म्हाका इतलें जाय जे आमी म्हाका म्हळ्यार कितें सोम्याक तें आमी हांगा आसली हरयेकली आतां सुरू आयल्या खळीत ना ओके 2 पुटी आतां वर्सां फाटल्यान आयल्या आनीकय संतोश तुमी दाखयना तुमी खेत आमची आशा येगी आमी सगळीं हांगा जेजूची भुरगीं देवाची भुरगीं हरयेकली आमी संतोशान आसा जाय हांव कित्याक अशें सांगता म्हळ्यार तुमकां दुखोवंक न्ही मोगाच्या भाव जर तर तुमी संतोशान हांगा आसतात तुमचें दूख मागीर बदलतलें म्हणल्या खातीर म्हजें दूख कशें बदललें हांव म्हजी ती दूख ती पिडा खावन आयिल्लो म्हाका सोलोवंक जायनातलें मोगाचें हांव कसल्या परिस्थितीन आशिल्लो जाल्यार म्हजें ती दूख म्हणल्यार हांव भोगूंक ना राती म्हाका कोणी ना थंय वयर आसता म्हणजे बायल वयर आसलें राती म्हजी एक दीस सायड वचोन हांव बेड्डार थळमळ जालां थळमळ कळ्ळें मू ना आनी कांय ना सम्या फाल्यां वचोंक आसा कोणाच्या घरा बापाच्या घरा वचोंक आसा म्हाका घडयेन कशें कोसून सगळें पडलां म्हणलें मागीर म्हाका ही सायड गेल्ली सामान जाली दुसरो जाल्यार घरांत बसतो हांगा येतो गी ही दूख ही राखणे येता गी पूण सम्याच्या मोगांत भरता आसतना तुका दूख ती दूख न्हय खंत तुका खंत न्हय तूं संतोशान आसतलोय हांगासर आमकां मेळचो अनुभव कितें म्हळ्यार हो संतोश आनी खंयसरी मेळना दुसऱ्या कडेन वय दूख गी दुखी विशीं उलयतात हांगा
दूख विशय आमी उलयता हांगा दूख काडटल्या विशया कोण काडटा ती जेजू तुजी दूख काडटा म्हणून विशय उलयता वय मू पळया न्ही एक दाखल्याक सांगचें तो शतापती सो साकोर बरो नातलो वय मू पूण पळय शतापती कितें म्हणटा आयकुया माथेवाच्या शुभ वर्तमानांत आवाज स्वर 8:5-8 आमी आयकुया मॅथ्यू 8:5-8 आमी आयकुया. उपरांत जेजू काफारनावांत भितर सरतस एक शतापती ताचे सरशी आयलो आनी विनाती करून म्हणालो, सायबा म्हज्या साकराक आर मारल्या आनी घरांत पडोवन तो कठीण वळवळटा. जेजू ताका म्हणालो, हांव येवन ताका बरो करता. शतापतीन म्हळें जाप दिवन म्हळें, सायबा तूं म्हज्या घरांत भितर सरूंक हांव योग्य न्ही. तूं एक उतर सांगशी जाल्यार पुरो म्हजो साकर बरो जातलो. पण ते एक उतर सांगलें आनी तसो शतापती साकर बरो जालो आनी ताणें तें सत मानलें. एक उतर हांगा आमी इतली आमी देवाचें आयकता आमी सत मानता म्हणल्यार सो बायलो गुर्त कितें सांगा तुमी सांगा. जर त्या देवाचें उतर तुवें सत मानलां जाल्यार बायलो गुर्त कितें. संतोष वय मू जर संतोष ना जाल्यार तुवें आनीकय सत मानू न्हय. जायत गी जायना गी जायत गी जायना गी दिल्यार घेर घालता नाल्यार घेर फाटीं काडटा. फस्ट सेकंड थर्ड फोर्थ आनी व्हडल्यो गाडयो 5वी गेर ताचे व्हडलें ट्रेलर आयल्यार 7वी 8वी गेर म्हणसर आसा. ट्रेलर ड्रायव्हराक हांगा आसा हय आसा 8वी गेर म्हणसर आसा. तितून मागीर मेळना जाल्यार मागीर लेवार खांद्यार घालता नांगोर खांद्यार घाल्या बरी चलते रावता म्हणचें. अशें कितले जाणां गेलीं मगाच्या भावा भयणीनो कितलीं जाण देखून तें उतर एक लफ्ज कहो मुझे है काफी एक लफ्ज कहो बस है काफी. यीशु तू मेरे घर आए यीशु तू मेरे घर आए इसका भी मैं काबिल नहीं. यीशु तू मेरे घर आए इसका मैं योग्य नहीं. मेरे साथ तुम रहो इस काबिल भी नहीं. एक लफ्ज कहो मुझे है काफी एक लफ्ज कहो बस है काफी. ओ तुम्ही चिंतल्यात हो स्टँडी काफी हाडटा म्हणून. काफी न्ही काफी म्हळ्यार कितें पुरो. एकच उतर पुरो. आतां तुमी चिंतला वो काफी हाडना ना देवाचें उतर हाडना संतोषाची ती बरी खबर देखून पळय माथेवाच्या शुभ वर्तमानांत अवस्वर 4:18-20 आयकुया. कसो सोम्याचो पाटला करचो पळय आमकां सारकें कळाचें ना तर आमकां जायना. आमी काली संवसाराचें सूख पळयता ना जायना. वास मॅथ्यू 4:18-20. एक दीस जेजू गलिलिया सरोवराच्या वेळेन पाशार जाताना दोग भावांक पेद्रो म्हणटात त्या सिमांक आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणें देखले. सरोवरान ते जाळ उडयताले. सरोवरान ते जाळ उडयताले कित्याक ते पागी जावन आसले. आनी ताणें तांकां म्हळें, येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो. तक्षणच आपली जाळां सोडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. काम सोडून सगळें सोडून ते जेजूच्या फाटल्यान वेळ काडलो की जर वेळ काडलो जाल्यार तांकां सोम्याचो फाटला करूंक जातो ना. आज जेन्ना हें उतर तुका मेळटा आसतना सोम्या खातीर त्या वेळार सोम्या हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू म्हज्या काळजांत हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला. अशें तुजो जाला सोम्या. हांव आनी कोणाचो न्ही जावं पूण संवसारान वय आमी सगळीं पूण आज आत्मी संगतींत हांव आनी तूं थासो जाल्या आमी कोणाची ताची जाल्या. देखून पळया एक सत आमकां कळीच पळय त्या जेजूच्या काळार याजक आशिल्ले प्रधान याजक आशिल्ले आनी कोण पूण आमी बरें आयकलां न्ही गी खार बरें आशिल्ले आनी सांगून दितेले आशिल्ले खबर धाडटले आशिल्ले हे सगळें आशिल्ले पूण तांणी तें सत मानूं ना. वय मू एक काणी जावन उरली. आतां तुमकां एक घडीत तुमच्या मुखार दवरता हें जाल्लें घडीत काणी न्ही आमच्याच घरचीच काणी न्ही घडीत. म्हजी मावशी आशिल्ली बरी शिकिल्ली उत्तर पर्यार ती काज जाली मागीर घोव अंतरलो मुंबय आशिल्ली अंतरलो भुरगीं नासलीं तिका. थंयसर म्हजें भयण आशिल्लें बऱ्या कामार आशिल्लें भयण ताची दाळे वचून साळावळ आशिल्ली. मागीर ती तांच्याच एका इश्टीन आशिल्ली गोंयची ती सरली तर ती गोंया वचून रावली
तांच्या इश्टीन आसली तिच्या भावाच्या व्हडल्या फ्लॅटात आनी एक बिल्डिंगात आनी एक फ्लॅट करून ती रावली. आतां ती थंय आसतना म्हज्या भयणीक येताले वचून कर वचून तिची देखभाल पळोवन आसली. आनी तर आसतना पळया तिणें कितें एक बरोवन दवरलें. कितें गी बरोवन दवरलें कोणाक कळीत ना. पूण तें कितें पुरो बरयतालें कितें पुरो सांगताली म्हज्या भयणीक ती सगळी सांगून पुरो कर हें कोणाक वचूं नासलें. पूण कितें मागीर लास्ट निमाणें तिका लास्ट स्टेज पावली हॉस्पिटलांत मोरच्या थोड्या पयलें कितें केलें म्हळ्यार ताणें कितें केलें गी हिणें बरी शिकली ती पयलें बॉम्बे बऱ्या व्हडल्या कंपनी कामांत आसली ती सायन करताली. त्या आदींच कितें म्हळ्यार ताणी पुरा मेळून पुरा बरयलां आनी तिचे आतांची हॅबिट काण घेवन ताणी पुरा कामां करची म्हणून पयशे तिचे आशिल्ले पुरा भितर घालचे म्हणून पुरा ताणें प्लॅनिंग केलें. पूण त्या दीस ती सांजेर अंतरली आनी ती खबर म्हणून फ्लायटार गोंया गेले म्हणजे भयण वचून मोड्या पळयता जाल्यार मोड्याच्या म्हळ्यार बोटा पुरो शाय आसा. ही शाई कशी आयली हें कितें जालें अशें पुरो जाता जाताना मागीर ताची खबर मेळ्ळी. म्हळ्यार कितें तांकां कळीत ना हिणें कितें सांगलां कितें बरोवन दवरलां वील म्हणटात न्ही गी पुरो बरोवन. पूण मागीर कितें जालें भयणीन मागीर लॉयरा धर हें करतना मागीर सगळें कळीत जालें. म्हणजे अर्थ कितें म्हळ्यार एक आमी कितें एक रेकॉर्ड करता रेकॉर्ड भयणीक पळय थोड्यांक तें कळीत आसना पूण तें आतां खाली भयणीक मात कळीत आशिल्लें उरल्या कळीत जावना. पूण मागीर तें सगळें कळीत जालें कोर्टा कळीत जालें. त्या कोर्टा मुखांत कितें तिणें बरोवन दवरलां सगळें भयणीक पाटी मेळ्ळें. तांणी कितले पयशे काडले कितें तांचे वयर मागीर केस जाली तांकां मागीर म्हळ्यार अशें. पूण हें हांवें तुमकां कुडीच्या संगती विशयी तुमकां सांगलें आमच्या संवसार. पूण येस बरी एक घडीत जालां जेजू थंय. पूण तांकां शिकप्यांक कळीत जावना. पूण एक घडीत पयलें कितें कळीत जावना तें आमी आयकुया मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत अवस्वर 20 आनी 8 12 आनी 15 मॅथ्यू 28:12-15 आमी आयकुया. पळया एक एग्रीमेंट कशें एक वील कशें हांगा पळय तें आयकुच्या पयलें हें आमी आयकुया. तवळ प्रधान याजक वचून मतबाऱ्यांक मेळ्ळे. कोण मेळ्ळे कोण मेळ्ळे प्रधान याजकच मेळ्ळे. आनी दोनी पंगडांनी सांगता मेळोन एक मतलब केलो. शिपायांक तांणी बरो दुडू खावयलो आनी तांचे करना हे परी सांगयलें. राती आमी न्हिदोन आसल्या वेळार ताचे शीस आयले आनी ताची कूड सोर्यावन गेले. पळय हें सगळें एक घडीत म्हळ्यार तांचे भितर आनी मतलब केलो आनी तांकां धैर्य दिवन ते म्हणाले आनी ही खबर अधिपतीच्या कानान बी पडत जाल्यार ताका आमी समजयता. पळय तांकां आमी समजयता कित्याक आमकां बरें आसा आमचे आमची वळख आसा सगळ्यांची वळख आहा आमकां. आमी तांकां तुमी भिवचे नाका तुमची आमी सांगलें काम तुमी करा आनी तुमी वचा तुमकां जाय तितले पयशे आमी दिता तुमी खाणीवर चला. आनी तुमची भद्रती पळयता. पळया तुमची भद्रती म्हणजे आमी पळयता आमी आसा कितल्यांक जाता की ना चोरी करता एकलो सांपडता एकलो वय मू आमी जायते आयकलां. कोणें खून केल्या तो भितर आसना खून करनातलो भितर आसता खून केल्लो भायर आसता वय मू हांगाय तें जाता. आनी मुखार शिपायांनी दुडू घेतलो आनी तांकां शिकोवन दिल्या प्रमाणे केलें. अशी ही काणी जुदेव लोकांमध्ये विस्तारली. पळय जुदेव लोकांमध्ये विस्तारली ही खाणी विस्तारली आनी आज पर्यंत ती तशीच चालू आसा. पळया तांकां ही खबर ना. हांवें तुमकां एवढं कितें सांगलें दाखलो दिलो वय मू हांगा कितें तिणें मावशेन म्हज्या भयणीक कितें बरोबर तांकां खबर आसा की तांकां खबर मागीर गेली वय मू हांकां पळय हांकां ही खबर ना. पूण हें कितें जालां पळय मात्यावाच्या शुभ वर्तमान आवाजवर 16:20 आनी 1 मॅथ्यू 16:21 कितें म्हणटा हें सगळें पयलेंच जेजून बरोवन दवरलां सांगून दिलां तुमी मात कोणाक सांगनाका म्हणून सांगलां जेजून. पळय मॅथ्यू 16:21 तवळटावन जेजू आपणे जेरुसलेमाक वेची गरज म्हूण आपल्या शिसांक सांगूंक लागलो. ते मालगड्या शास्त्र्यां आनी प्रधान याजकाच्या हातान आपणाक जायते सोसूंक आसतले. आपूण मरण पावतलो आनी तिसऱ्या दिसा देव आपणाक जिवंत उठयतलो म्हणून ताणें तांकां स्पश्ट कळीत केलें. हें सगळें जावंक आसा म्हणून स्पश्ट पयलें जेजून कळीत केलां गे ना ह्या शिसांक कळीत केलां गे ना. पूण तांकां कळीत आसलें गी तांकां याजकांक तांकां कोणाक शिकप्यांक तांकां कळीत नासलें. पूण हांकां पयल्यान जेजून सांगलां वय मू हें सत. मार्काच्या शुभ वर्तमान 8:30 आनी 1 मार्क 8:31 पळय हांगाय जेजू कितें म्हणटा पळय मार्काचो शुभ वर्तमान आवाजवर 8:30 आनी 1 आनी आतां मनशा पुतान कश सोसची. पळय आनी आतां मनशा पुतान कश सोसची. मतबाऱ्यांनी प्रधान याजकांनी आनी शास्त्र्यांनी ताका तिरस्कार करची ताका जिवेशी मारची आनी तिसऱ्या दिसा
ताणे जिवंत उठची गरज म्हणून हा. तो आपल्याशी शिकोंक लागलो. पण हे सगळे जेजून पहिल्यांदा सांगून दिला गी ना आणि तो काय सुख आसा गी लिपोंक काय आसा गी हे सगळे जावंक आसा वय म्हणून थंयसर पेद्रू न्हू हे तुका जावचें नाका म्हणटा पेद्रूक जेजू कितें म्हणटा म्हज्या सशिलो पयसर सैतान म्हणटा असली गत ती पेद्रू सांगला पूण पळय पेद्रू हे स्वीकार करिना हे सगळे जावंक आसा म्हणजे जेजू कुद्दू सांगता. मार्काचे शुभता 16:14-18 आतां आमी आयकुया. मार्क 16:14-18 कसं आहे सत पळया जेजून कशें पहिल्यांदा सांगून दिलां हे सगळें जावंक आसा पळय. शेवटी ते 11 जण शीस जेवणार असताना जेजू तांकां दिश्टी पडलो आणि तांच्या बेविश्वासा आणि काळजाचे दारुणाये पासून तांकां तो दुर्सलो. पळया मगाच्या बाबा तांकां तो दुर्सलो कित्याक कित्याक? तो जिवंत उठल्या उपरांत ताका पळयल्ल्यांक ते पातयेले नात. आ. उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो संवसाराच्या सर्व देशांनी वचा पळया संवसाराच्या सर देशांनी वसा आणि सर्व रस्ना आणि सर्व रस्त्यांक सुवार्ता परगट करा. सुवार्ता परगट करा. जो कोण सत मानिना आ. ताचेर कॅस्तीचे पळय फर्माण कोण ही पडटले. सुवार्ता जेजू जिवंत जाला जिवंत आसा म्हणून कोण सत म्हणटा ताचेर कॅस्त आसा सत मानतेल्या सत म्हणतेल्यांक असल्या असर्यांची पदवी सर मेळटली. तुझ्या जिवितान जातली तुझ्या थंय महिमा तुका मेळटली तुवें सतमान लायन जाल्यार देखून सतमानशी तर तुझ्या वची महिमा आज तुवें सतमान लायन जाल्यार मात्र मगाच्या सतमान तुका कांयच ना. काल आमी येता वेळ पाड करता चलता इतल्याच एका दिसाचें जेवण दनपार जेवण फ्री मेळटा वय मू चलता अशें चिंतून तितल्याच आमी येतल्या पूण हें सत मानता आसतना देखून जेजू म्हणटा तुमी तोमासा सांगलें न्ही गी तोमासा तुवें म्हाका पळयलें देखून तूं सत मानताय न्ही गी पळय नासतना सत मानतात ते कितले भागी. त्या सिसांच्या की जर आज तूं आनी हांव सत मानता जाल्यार आमी भागी मोगाच्या. आमकां पोर एका पाद्र्याबान आमच्या वाड्यांत एक पोर एका पिडेस्ताचें मीस आसलें तो प्रायासो येजाक तो तरणाटो येजो घेवन प्रायासो येजाक आयिल्लो आनी ताणें सांगलें आमी ताणें एक उतर सांगलें म्हाका बरें लागलें कितें सत तें. तो म्हणलो आतां मेल्ल्यांक सांत म्हूण केलां कोणें केलां मनशांनी केलां जावं पुरो थोड्यांचीं नांवां आसात थोड्यांची नांवां आपलो लिस्टार व्हडलेली लिस्ट आसा तांतूं थोड्यांची नांवां मात्र विसरून मिसाच्या बलिदान गी आनी अशें कदाळे थोड्यांच्या नांवां आसना उरलें सांगूना पूण निजाय की तूं क्रिस्ताक सत मानताय तर तूं ह्या जिवंत आसतना तूं सांत. आमी जिवंत आसतना सांत म्हळ्यार अर्थ कितें आमी पवित्रपणांत आसा आमी त्या जेजूक वळखल्या तर जिवन आसतना मेल्या मागीर कोणें कांय करूंक जायना मोगाच्या भावा आनी भयणी. हें एक सत हांगासर मात आमकां कळ्ळी जाता लोक विरोध करता एवढो पाद्र्यापण सांगला न्ही की सगळे विरोध कितलोय आसूं दी पूण सत जें कितें आयकलां जें कितें हांवें समजलां हें म्हाका लिपोवंक जाता गी जायना हें सत. हां आतां वास कितले वाचले न्ही सत मानतेल्यांक सत मानतेल्यांक असल्या असर्यांची पदवी मेळटली. असरांची पदवी मेळटली म्हजे नावी आ. ते देवसात सोडयतले. पळया मोगाच्या अर्थ कितें म्हळ्यार सत मानतेल्यांक सर संगती साध्य जाता म्हणटा जेजू. सत मानतेल्यांक देखून मोगाच्या भाव मेळटा पळया देखून हें संगत जेजून पयल्याच दिसा सांगलां तुमी कोणा सांगूंक वचनाकात सांगल्या उडोले मायक न्ही गी आतां सांगले एक बडी उसंबळ जातल्यात देखून पळया लुकाच्या शुभ वर्तमानांत आवस्व 9:20-1:20-2 लूक 9:21-22 कोणाक सांगूंक वचना आतां सांगनाकात कित्याक तांकां मागीर कळटलें केदाळ मागीर जेजू जिवन जाल्या उपरांत तांकां कळटलें देखून आतां सांगनाकात म्हणटा पळय. हे संगते विशयान तांणी कोणाकच सांगिनाये म्हणून जेजून तांकां कठीण ताकीद दिली. उपरांत तो म्हणालो मनशा पुतान जायते सोसूंक जाय जायतें सोसूंक जाय मतबऱ्यांनी प्रधान याजकांनी आनी शास्त्र्यांनी ताका इन्कार करूंक जाय. तर हें सत आज आमी परगट करता हांगासर आमकां जायतें सोसूंक मेळटलें हें सोसूंक मेळटा आमी जावंक आसा गी आमी सोंड जावंक आसा गी ना आमी आनिकूय धैर्यान झुजोंक आसा. व्हडलो पाद्र्यान सांगलें न्ही की कोणी एकलो आयक आयल्यार कोण आसतले हांगा कोण आसतले कोण ह्या सताक साक्ष ते मात्र उरले तुमी पाटी पळय पाटी पळोवन पुरसोच आसतना आमकां फाटल्या फाटल्या गेलेत मागीर कितें निमाणें कितें म्हळें आं आतां जाल्यार तूं मुंदरशी आतां खरें हांगा तुजे सेवाक हांगा आसात म्हणून अर्थ हो म्हणजे अर्थ कितें म्हळ्यार आमी ते दोळ मुसर त्या सताक विश्वास रावंक आसा तितून मुसर आमी विश्वास रावंक आसा कांयच भिरांत ना बेना हांगा जर आमी भियोंक जेजू आमकां भियोंक देवाची दिता गी भियोंक न्ही आमकां भियांतल्यान भायर काडच्या खातीर हें आमकां समजना. आमी भियोवच्या खातीर न्ही एक पटी हें खचीत तुका जालें मागीर तुका भिरांत ना मरणाची भिरांत ना पिड्याची भिरांत ना कित्याक ती येताना हांव आसचो ना आनी हांव आसतना ती येवचें ना वय खंडीत अशें हें स्विकार करीत जाय.
तो काले सांगता म्हणून तशें सांगल्यार म्हाका एकलें सांगलें न्ही की 2 लाख दी तुवें 30 लाख तुमच्या बदला 2 लाख म्हाका पास्टरान दी कॅन्सर गुण जाता ताचें आयकूंक गेल्यार आनी 2 लाख आनी कितले कुडसो ते कोणना मनीस आसता ना म्हजो विश्वास हांवें दिल्ली जाप हांवें कसो जेजू आसा तो बरो करता ताणें बरें केलां हांव केदाळे बरो करता म्हणना ताणें म्हाका बरें केलां म्हणटा केदाळे अशें तो म्हाका पावला तो म्हाका पावता हें अशें अशें आसतना म्हाका भिवची गरज आसा की पळया धर्म करता हांव वचो 3 वर्स 17 18 हें सगळें पळया म्हाका भाव हें सगळें जावंक आसा हें सगळें जावं जेजून पयल्याच दाखोवन दिलां मागीर तांकां कळीत ना एक दिसता तांकां तें कळीतच नातलें हां तरी भावानो जे तुम्ही केला ते तुम्ही आणि तुमच्या फुडाऱ्यांनी नेनारपणान केला म्हूण हांव जाणा पूण देवान आपल्या क्रिस्तान कश्ट सोसूंक जाय म्हूण समेस्त प्रवाद्या मुखांत आदींच सांगून दिलां तें हे परी सिद्धी केलें पळया मोगाच्या पयल्यांत तें सांगून दवरलां पयल्यांत सिद्ध केलां हें सगळें जावंक आसा तुवें सत मानल्यार जालें पळया मोगाच्या भावा भयणो जेजू जिवांत आसतना इतली शिकवण दिली जेजून इतले सांगल्यारय लोक बदलो ना लोक पयस गेलो जाल्यार जेजूचें बरेंपण पळया जेजू थंय आसलें बरेंपण पळया जिवंत जाल्लो जेजूय परत हेंच मुखार दवरून येता पयलें येता कोण आसा जेजू कितें सांगता देवाचें आयकोया आमी धर्मकृत्या वचो 3 वळू 20 आनी 6 पळया जिवंत जाल्ल्या जेजूक देव पयलें कोण आसा अशें धाडटा पळया देखून तुमच्या मदल्या हर एकल्यान आपलें खोटेपण सांडून देवा तें परतोवचे खातीर तुमकां आशिर्वाद दिवच्याक पळया आशिर्वाद सकाळी आमी आयकलां कसलो आशिर्वाद पळया हांगा जिवंत जाल्लो जेजू परत वत्तो आशिर्वाद तुमकां दिवच्या खातीर तुमचें खोटेपण तुमी सांडिचय आनी म्हजे तें म्हणजे देवा ते फाटी परतचय आनी की पळय जेजू कसलो ताची दया पळया कसलो जेजूचो मोग पळया तासो ताणें जीवच दिला आतां तो मैम्याव जेसो आसा जाल्यार जेजू म्हणटा ना आनी आनी पाटयेचे आतां तरी म्हाका तरी पळोवन पाटयेचय न्ही सगळी वळ वाचली की देवा ते पाटी परतोवचे खातीर तुमकां आशिर्वाद दिवच्याक देवान आपल्या पुताक मेल्ल्यांतलो उठोवन तुमचे सरशी पयलो धाडला कोणा अशें पयलें धाडलो खोटेपण आदारतल्या थंय पयलें धाडलो आतां एक अवकाश आसा व्हडलो आमी सुरू आयकलां उगडापण 1 वळतीन आमी आयकलें वय मू पळया हांगासर जेजू कितें म्हणटा अवकाश परत तो तुमकां दिता म्हाका ताणें दिला तुमकांय दिता खंय तावन आयला संवसारार खोटेपण खंयसर पावला आमचे मनशापण वळखना मनीस आपल्या पेल्याक समजना तो आपल्या देवा खंय गेला मोग खंय गेला देव खंयसर पावलाय तूं खंय गेला मोग खंय गेला देव खंयसर पावला आतां तूं खंय सारबा हांव विचारूंक येना तूं खातीर विचार म्हाका तांवें विचारीचय ताच्या खातीर न्ही म्हज्या खातीर जेजू आयला आनी की तूं खंय आसाय आनी की खंयच्या वाटेन तूं आसाय सतच्या वाटेन आसाय की अन्नासाच्या वाटेन आसाय आतां जाल्यार जेजू पळय न्ही गी आज तसो संदेश तो आमकां दिवंक खुशी वता पळय लुकाच्या शुभ वर्तमानांत अवस्वर 20 आनी 4 वळ 40 आनी 5 40 आनी 7 मुसार आमी आयकुया लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 20 आनी 4 40 आनी 5 40 आनी 7 उपरांत पवित्र पुस्तक तांकां समजा सारके तांचे मोतीक ताणें उजवाड दिलो आनी म्हळें अशें पयलेंच बरोवन आसा क्रिस्तान कश्ट सोसूंक आसा आनी तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो ताणें उठोवंक आसा कितले फावटी आमी आयकलें हें उतार वय मू ताणें कश्ट सोसूंक आसा ताणें मेल्ल्यांतलो उठोवंक आसा ताच्या नांवान जिणी बदला ताच्या नांवान पळय हे परत तो आमकां दिता उलो ताच्या नांवान आमी जिणी बदला पासो आनी पातकांच्या बोगसणेचो संदेश जेरुसलेमांत सुरू करून सर्व परजांक प्रगट करूंक जाय म्हळ्या मोगाच्या भावा म्हणून पातका तावन सोडका देव संवसाराक आयलोलो पातका तावन सोडका देव संवसाराक आयलोलो सर्गीचो तो धरवटो आमकां पळय सर्गीचो धरवटो आमकां उक्ते गेलो वय न्हू मळबाची दारां उक्ते गेलो पावस ताणें धाडला की ना पळय व्हड आमी सकाळीं आयकलां आज पळय असले भाग ताणें आमकां दिला मोगाच्या भाव म्हणून धर्मकृत्या वचो 3 वळू 19 हें आमी आयकुया पळय देवान पयलेंच आमकां कळीत केलां म्हणटा पळय तुमी तर देवा थंय पाटी परता तुमची पातकां पुसून वेचे खातीर जिणी बदला पळय जिणी बदलू ताणें परत आमकां दुसरो कोण दितो आसलो की
तूं मेलाय न्ही साहेब आनी वस म्हणटा आलो पूण जेजूचो मोग पळया जिवन जाल्लो जेजू परत आमकां सांगता तुका फाटी येवंक अवकाश दिता की ना क्षमा करो प्रभु क्षमा करो क्षमा करो प्रभु क्षमा करो पाप मेरा क्षमा करो पाप मेरा क्षमा करो प्रभु क्षमा करो दया का दान मुझे दे दो दया का दान मुझे दे दो दिल में मेरा प्रेम भरो दिल में मेरा प्रेम भरो क्षमा करो प्रभु क्षमा करो प्रभु सदा तुम मुझे बल दे दो सदा तुम मुझे बल दे दो मेरी काया में कृपा भरो मेरी काया में कृपा भरो क्षमा करो प्रभु क्षमा करो प्रभु क्षमा करो पाप मेरा क्षमा करो पाप मेरा क्षमा करो प्रभु क्षमा करो प्रभु क्षमा पळय जेजूचो मोग पळय आमकां भाव म्हणून जीवन जाल्लो जेजू परत परत तुका पळय तो बोगसूंक तयार आसा त्या मोगान जियोंक आमकां तो आपयता पळय आमकां भाव म्हणून ॲक्ट 3:22 धरून तुझे त्या अवस्था 3 वळू 22 आम्ही ऐकूया पळय तो सांगता त्या हर एक उतराक तुम्ही चीत दिया म्हणटा पळय कित्याक मोइजेन सांगला म्हाका ताणें नेमलेले बरी तुमच्या बाबा मदलो एक प्रवादी सर्वेस्पोर तुमचे खातीर उपजयतलो तो सांगतलो ते हर एक संगतीक तुम्ही कान दिजय पळय आनी हर एका संगतीक तुम्ही कान दिजय कित्याक आमकां थोडे फावटी आमच्या सुखीक आमकां हांगा देवाचे सेवाक सांगता आसतना आमी तें आयकोंक इनकार करता मोगाच्या आमी कश्टांत पडटले हांव जर तर आमी सोम्याच्या एकवट आसूं न्ही जेजूक जाणा जावं न्ही आमी परत आमची कुशी करून आमी कश्टांत पडटले आमकां परत कश्टांत पडोंक जाय की या आमकां आनी की वयर उडो कशें जालें आमकां वयर वयर म्हणटा आमी खंय वयर वचूंक जाय आमकां सकयल देवंक न्ही आमी वयरच्या मदली मोगाच्या भावा म्हणून वयर म्हळ्यार कितें आतां थोड्यांची चिंता पडटा हो आनी जेजू शहरान आमकां एक वयर व्हरता नाका आमी हेचें नाका तशें न्ही वयर म्हळ्यार तुज्या जिवितांत तुका आशिर्वाद येता सुकला जेजू सुकला हांव खरें सुकला बरें आदारू हांव सुकला जेजू सुकला हांव खरें सुकला बरें आदारू हांव सुकला माफ कर म्हाका माफ कर म्हाका माफ कर नितळ कर जेजू मेळ्यान करें साव पडला नितळ कर जेजू मेळ्यान करें साव पडला माफ कर म्हाका माफ कर म्हाका माफ कर जुदाचें पत्र अवस्वर 1 वळ 22 20 आणि 3 ऐकूया जुदा 1:22-23 दुबावतेल्यांक समजणी दिया पळया दुबावतेल्यांक समजणी दिया दुबाव आसा म्हूण तुमी सवालां घालूचे न्ही मोगाच्या खंयचींच सवालां आमकां नाकात हळूहळू आमी बरें आयकलां त्या पाद्राच्या शिकवण्यात आमी सवालां घेतल्या आमी सवालां घेवन तुवें तेल्या नासा तेल्या सगळें जेजू वय सम्या तूं एकलोच समसो सोडवंदार तुजें उतर सत वय म्हूण आनी मुखार अनेक थोड्यांक उज्यांतले वांटोवन निवारा पळय उज्यांतले वांटोवन निवारा आनी जांकां तुमी काकूळ दाखयतात तांची सत्राय करा कामाचारान मेळे जाल्ले तांचे वस्तूर सयत कांठाळा पळया न्ही तुमकां अवकाश आसा जाल्यार तांकां बरें करा देखून हांगा तांचे कपिटी आमकां तें एक बरें जावं एक तितवणी आमकां दितना आमी ती स्विकार करिना देखून आमी पयस सरता
जर तितवणी तूं दिताना जावं पुरो तुका दुखलां मोगाच्या भावा भयणीनो जेतना हें म्हाका दूख उरलें हांवें स्विकार केल्ल्या वरवीं आज हांव संतोशान आसा. जर त्या दिसा दिल्ली ती उतरां जर म्हज्या काळी दुकान हांव पयस गेल्लो जाल्यार मोगाच्या भावा भयणो हांव निराश जातो. पूण म्हाका जेजून एक अवकाश दिलो. एक पटी जायते पटी आमी कितें चिंता हो इल्लें समजण दितना तें हर एक देवाचें उतर आमकां बऱ्याक त्या वस्ती रितीन मात तुमकां तें सगळें समजता. एक सेवाक दिता जाल्यार तुमचे दुस्मन आतां म्हाका तुमचेर खंय राग आसा की दुस्मन काय आसा की ना. पूण तुमी संतोशान आसनातल्या काळार तो एक काल जावंच पुरो. पूण कित्याक हें सगळें बरेंपण जावच्या खातीर जेजूची खुशी आमी कोणेय नाश जावच्या खातीर न्हय. हर एका मनशाने बरें जावच्या खातीर हांगासर मात तुमकां हो अवकाश आनी खंय मेळना हो अवकाश. बऱ्यांक मात्र ग्रेस्तांक मात लागी दुबळ्यांक पळया न्ही दुसऱ्या कडेन तुमी वसा गेल्या मागीर कळटलें. हांगासर दुबळो म्हणलो ग्रेस्त म्हणलो ना पाद्राबान कितलें आमकां दाखोवन दिलां वय मू. आज आमच्या तितवणी दिता आमकां आमी ते स्विकार एक मास्टर या टिचर आमकां भुरग्यांक कित्याक शिक्षा दिता. एक आवय या बापय भुरग्यांक कित्याक मारता मोगाच्या भावा म्हणून ताचे हात पांय मोडोंक मारता. ताणें बरें जावचें वय मू. जर तूं ल्हान आसतना त्या भुरग्याक तूं तिदवी न्हय तितकें व्हड जावन मागीर ती बापायक कितें म्हणटात वस रे फेट्या म्हणटात. पोरूस हांवें आयकलें म्हज्या कानांत आयकलें उतर. येद असो भुरगो तिसऱ्या क्लासीत आशिल्लो भुरगो फेट्या म्हणटा बापायक. जाय की आमकां अशें. पण आमचें भुरगीं पळया येदेशें भुरगें 2 वर्सांचें भुरग्यां मोगाच्या गाडयेंत कांतार आयकता जेजू आले म्हणटा तें कांतारां ताचें अशें तोंडाचें चेंज जाता अशें तें आलें. आज ताका ती जाणवाय ती बुदवांक आमी दिल्ल्या वरवीं आमी खरतां देखून तें करनासा. जर आमी करिना आमचीं भुरगीं करतात की. आमकां इल्लीशी हांगा तितवणी आमकां ती स्विकार करूंक नाका न्ही. स्विकार करताय तर मात्र तुवें म्हणयत स्विकार कर सोमिया ना तर तें फूल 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 जातलें. मागीर पाद्र्या बरें सांगता म्हाका इंग्लिशान समजना जाल्यार मागीर आमी फूल जातले. जर स्विकार केल्यार एक दीस तूं पळय कसलो परजळी जातलो. तुजे थंय परजळ येतलो मोगाच्या आबा. जेजू तुका परजळ जाल्लें पळोवंक खुशी व्हरता न्ही खंतीत दुकान बसयलें पळोवंक जेजू खुशी व्हरिना. तुज्या खंतीन तुवें उडा जाय नासा जायत आला जाय धला जाय. जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बंदराक हांव पावता. जेरेमिया 33:8 जेरेमिया प्रवादीचें पुस्तक आवाज 30 आनी 3 वळ 8 ऐका. पळय आमच्या सगळ्या अपराधांतले ताणें आमकां काडलां. आतां परतून तूं जर तो अपराधान आसाय ताचें उतर आयकता तो तुमकां त्या अपराधांतले काडटलो तुज्या खंतींतले बेजारांतले निराशपणांतलो तुका भायर हाडटलो मोगाच्या भावा आनी समृद्ध देशाक व्हरून तुका पावयतलो. वास म्हजे विरोध केल्ल्या पातकाच्या अपराधांतली हांव तांकां शुद्ध करतलो. म्हजे विरोध केल्ल्या पातकाचे आनी द्रोहाचे सगळे अपराध हांव तांकां बक्षितलो. पळया न्ही सगळे अपराध तो सगळे बक्षितलो. ताणें बक्षिला वय मू जाल्यार तो परत परत आमकां तो बक्षूंक तयार आसा. पूण आमी काय जाल्यार बक्षिता आमकां काय इल्लें सांगता ना आमी मागीर माथ्यार मुडो दवरन आतां मुडेनात आतां गोणयो न्ही गोणयेन तो वयता गाडयेर बसून वज्या माथ्यार दवरल्या भशेन. तशें न्ही जेजू आमकां हाळू करता आमची जडाय थो घेता. ताचेर विश्वास ताचेर भरोसो दवरता आसतना पेद्रूचें पयलें पत्र 3:9 फर्स्ट लेटर ऑफ पीटर चॅप्टर 3:9 पळया देवान आमकां तें आशिर्वाद जोडूं की आपण सकाळीं आमकां आशिर्वादच आशिर्वाद वय मू. हें उतर स्विकार करताय तर जावं पुरो तुमकां इल्ली बेश्टोणी या तितून मेळटा ते स्विकार करताय वय सोम्या आमकां कांयच नाका आमकां म्हाका तूं जाय जेजू तुका सोना वसाना म्हण तूं स्विकार करताय जाल्यार बेश्टोणी पळया कशें तुका एक फर्जड एक आशिर्वाद आनी पळया पेद्रूचें पयलें पत्र 3:9 वायटाक वायट फारीक करिनाका अकमानाक अकमान पाटी दिवचे प्रास आशिर्वाद पाटी दिया अशें कर आशिर्वाद जोडूंक देवान तुमकां आपोवणें दिलें. पळया कसलें आपोवणें आमकां आशिर्वाद जोडचें आपोवणें तातूंत पळय पेद्रूचें पयलें पत्र 1:3 एका जिव्या बरवशा तो बरवसो ताणें दवरला. तो बरवसो आमकां तो स्विकार करच्या खातीर तिजवणी ताचें उतर कित्याक आमकां तो बरवसो आसा थंयसर जेजू पुना जिवन जाला त्या बरवशा आमी पावच्या खातीर. वास हरसिल्लो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्त असो बाप ताणें आपले व्हड काकुळटीन जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणा मारिफात आमकां एक जिव्या बरवशा एक जीव बरवसो आसा तयार आसा. तो काळ आमी स्विकार करचो कसो काण कसो मेळटा ताच्या उतराक खाल जावचें वडोळ मेळटा तो आशिर्वाद कसो मेळटा. द्वितीनियम 20 आनी 8 2 वास
डेट्रोनॉमी 28:2 वाच. सर्वेस्परा तुझ्या देवाचे उतार पळ्या तू ऐक कशी हाचे झाल्या. उतर देवाचे उतर ऐका आणि तो आशीर्वाद जोडा. रोमन 15:29 रोमागारांक निमाणे एक उतर ऐका. रोमागारांक बरोवन सांपावलं सांगता अवस्वर 15:20-9 अशें अशें हांव तुमचे मध्ये येताना हां. क्रिस्ताच्या आशीर्वादांची संपत्ती कोणे क्रिस्ताच्या आशीर्वादाची संपत्ती हाण येतलो म्हूण हाण येतलो म्हणून हांव जाणा. हांव जाणा. पळ्यांनी ती क्रिस्ताची ती संपत्ती आपण या संवसारात एक आमकां आपण मेळ्ळा, एक अवकाश मेळ्ळा. खोऱ्यान कितलो लोक आसलो गेलो वयमू, पण आमी हांगा जिवंत आसा वयमू, कसल्या पिळेंत आमकां राखला वयमू. तर मग च्या भावणो त्या क्रिस्ताक वळखा जिवंत जेजू सदंकर आसा तो त्या बापाच्या खुशये खालती म्हणगले आमी ताच्या खुशये खालती म्हणगल्या आणि त्यांचं जिवीत आपण सदंकार संतोषान आमी जियेन्स बाग आम्हा सर्व देव भाव मागया बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.